देवाचें उतर ह्या नियाल मालान सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. मोगाल भाव भयणीनो, आमी पळयता जायत्या भासांची मनशां फामिलींत जियेतात. अशेंच एका कुटुंबांत गरीब आवय बापायक दोग पूत आसले. तांचो एकलो पूत बरें शिकप करून बरी नोकरी करतालो आनी दुसरो पूत वायट इश्टागतीक सांपडून नोस्तें जिवीत जियेतालो. तो दुसऱ्यांकूय जायतें वायट करून शेकीन तो 2 वर्सां बोणकोणींत उरलो. बोणकोणींतलो सुटल्या उपरांत तो आपल्या घरा आयलो. ताच्या आवय बापायन ताका भोगसून आपणायलो. आवय बापायन आपल्याक भोगशिलो देखून ताणें आपलें जिवीत बदलून बरो मनीस जावंक येवजिलें. आमी आमची फामील विचून काडूंक ना, पूण देवान आमकां फामिलीचें देणें दिलां. तशेंच आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजूच्या पुर्वजांची खबर म्हणजे जेजूच्या संवसारी फामिलीची खबर करता. आमी सगळीं कुटुंबांत जल्मल्या. कुटुंबांतलीं सगळीं मनशां एकेच भाशेचीं आसनात. जायते फावटी थोड्यांनी नांव वयर काडलां जाल्यार थोड्यांनी नांव सकलाक उडयलां. जेजूच्या पुर्वजांचेर नदर मारल्यार थोडीं भावार्थान जियेलीं जाल्यार थोडीं वायट जिवीत जियेलीं तें आमी पळयता. जेजूच्या येण्यांतल्यान जेजू तुका आनी म्हाकाय सोडूंक आयला. आयज जेजूच्या पुर्वजांची खबर आयकल्या तातूंत कितें आमकां समजूंक येता तें म्हटल्यार देव ह्या कुटुंबांतल्यान आमकां कृपेचें जिवीत वांटूंक आयला. देव मनीस जावन आमचे सोदीक आयला. त्या खातीर देवाक आमी आर्गां दिवंक फावो. आमचें कुटुंब बरें वो वायट, व्हडलीं मनशां वो ल्हान मनशां आसूं, देवाक आर्गां दिवंक फावो. कित्याक आमच्या पुर्वजां वरवीं आमच्या कुटुंबांत आमकां भावार्थ फावो जाला. उत्पत्तीच्या पुस्तकांत जाकोब मरचे आदीं आपल्या 12 पुतांक निमाणो आशिर्वाद दिता तें आमी पळयता. हो आशिर्वाद तो आपल्या 4थ्या पुताक जुदाक दिता आनी हो आशिर्वाद जुदाच्या आख्ख्या कुळाक पावता अशी समजणी आसा. हाकाच लागून ताच्या बापायचो आशिर्वाद पडलोलें जुदाचें कुळ सगळ्या जुदेवांक चड म्हत्वाचें. आयच्या दिसाक जावन क्रिस्त येण्याच्या लागशिल्ली तयारी सुरू जाता. देवान दिल्ल्या कुटुंबाक मोगान आनी शांतीन रावूंक आमी उपाय घेतात. म्हज्या कुटुंबा खातीर हांव खुशाल आसां वो ना ताचेर आमी नियाल करूंक फावो. मोगाला बापा, आमच्या कुटुंबाचेर तुजी नदर घाल. जायते कुटुंब आयज बिगडलोले आमकां दिसून येतात. तुजो मोग ओळखून आमकां आदार दी. आमी वायटाचे ताळणेंत पडटा तेन्ना तूं आमचो भरवोसो जा आनी सगळे आमकां एकवटान रावूंक तुजो धीर आनी आदार दी. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर खुशाल राव, बरवंशान राव.